YouTube. YouTube. Hello, YouTube. Ani taci potali kuno, ani mazori chapi na takai.
एक पावन चीता Ai, Lucy, Lucy, me Lucy, não cuspe no chão. Cuspir no meu peito, me Lucy, vai dar coração. Cuspir no meu peito, me Lucy, vai dar coração. Ai, Maria, vida cheia, oh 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 Maria, vida cheia. आम्ही विष्णूवर येतो आम्ही कोकणी उलयता आणि गोंया आमचं गांव आम्ही शेतकरी गांव आम्ही रस्त्यावर येतो आम्ही कोकणी उलयता आणि गोंया आमचं गांव कोकणी आमची गोंयची भास तीच करूया राजभास कोकणी आमची गोंयची भास तीच करूया राजभास कोकणी आमची गोंयची भास तीच करूया राजभास कोकणी आमची गोंयची भास तीच करूया राजभास
देवळानो वेताव आमी इगर्जेन वेताव आनी एकामेकाक मेळून आमी कोंकणी उलयताव हे देवळानो वेताव आमी इगर्जेन वेताव आनी एकामेकाक मेळून आमी कोंकणी उलयताव कोंकणी आमची गोंयची भास तीच करुया राजभास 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 आमी अंधारा म्हणून आमी फुगडी गाजयताव बेताना नाचता सगळो गांव आमी मुस्क वाजयताव आमी अंधारा म्हणून आमी फुगडी गाजयताव बेताना नाचता सगळो गांव कोंकणी आमची गोंयची भास तीच करुया राजभास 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 वावरताव आमी भाड्याक चलयताव आख्खो दीस काम करून म्हाजे फेणेचो मारताव शेतान वावरताव आमी भाड्याक चलयताव आख्खो दीस काम करून म्हाजे फेणेचो मारताव कोंकणी आमची गोंयची भास तीच करुया राजभास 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 इंग्लीश समजताव मराठी शिंगताव पूण घरा कोडे वचना आमी कोंकणी उलयताव पुर्तुगेज मागताव मराठी शिंगताव पूण घरा कोडे वचना आमी कोंकणीच उलयताव कोंकणी आमची गोंयची भास तीच करुया राजभास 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 Gończy was, wszyscy Korea rad was, kochani amci gończy was, wszyscy Korea rad was. Very good.